नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमगाचे येवकार। दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करतात। सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो। गावडा कुणबी वेळी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचो तिसरो टप्पोय पडलो पार। विधेयक राज्यसभेत मंजूर, आतां वतले राष्ट्रपतींचे मंजुरेक। कळसा भांडुरा प्रकल्पा खातीर खानापूरांतल्या 4 गांवांतली एकूण 9.27 एकर जमीन ताब्यात घेवपा खातीर राज्यपालान जारी केल्या अधिसुचोवणी। शेतकारांचो विरोध मानलो भायर, लोकांची ताण भागोवपा खातीर प्रकल्प म्हत्वाचो दिले रजाव। बाणावले मतदारसंघातल्या सुरावले गावात 2 घरांनी वट्ट 100 बनावट मतदार। सुरावलेच्या जोकीम डायसान मतदार वळेरेंतली बेकायदेशीरपणा हाडली उक्ताडार। संबंधिताचेर कारवाय करपाची ॲडव्होकेट राधाराव ग्रेशियसाची मागणी। वनमावळिंगे घरांचे सर्वेक्षणाक थळाव्या लोकांचो खर विरोध। सर्वेक्षणा उपरांत घरां मोडटले ह्या भंयान लोक देंवले रस्त्यार। सर्वेक्षण करपाक आयिल्ल्या अधिकाऱ्यांक घाले धांवणाव। गोंयांत अल्पसंख्याक आयोग स्थापन करपाची ना गरज, सांगता मंत्री माविन गुदिनो। सरकारी परवानगे बगर गोंयांत चलपाक शकना खंयचेच बेकायदेशीर टॅक्सी ॲप, माविनान परतून शिटकायले। आणि अंत्रुजनगर कुर्टी फोणे सुण्याच्या हल्ल्यात 11 वर्षाचे चली गंभीर जखमी, उपचारा खातीर हॉस्पिटलात केला भरती। भटक्या सुण्यांचो प्रश्न घालात जाग्यार, थळाव्या लोकांची मागणी। आता खबरो विस्तारान। कळसा भांडुरा प्रकल्पा खातीर खानापूरांतल्या 4 गांवांतली एकूण 9.27 एकर जमीन ताब्यात घेवपा खातीर कर्नाटकाच्या राज्यपालान थेट अधिसुचोवणी जारी केल्या। हुबळी, धारवाड, कुंडगोल हेर गावांच्या पिवपाच्या उदकाची समस्या पयस करपा खातीर जो प्रकल्प हातांत घेतले ताच्या बांदकामा खातीर ही जमीन ताब्यात घेतले। म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार जमीन ताब्यात घेवपा खातीर शेतकारांनी केल्ल्या विरोधा कडेन कर्नाटक सरकारान पुरायेन आडनदर केले। पळयात पुराय बातमी। कर्नाटकातल्या हुबळी, धारवाड, कुंडगोल हेर गावांची उदकाची ताण भागोवपा खातीर खानापूरांतल्या 4 गावांतली एकूण 9.27 एकर जमीन ताब्यात घेवपा खातीर कर्नाटकाच्या राज्यपालान थेट अधिसुचोवणी जारी केल्या। म्हादयचें उदक घुंवडावपा खातीर कर्नाटक सरकार जो कनाल बांदतले तो हेच जमनींतल्यान वतलो। म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार जमीन ताब्यात घेवपा खातीर शेतकारांनी केल्ल्या विरोधा कडेन कर्नाटक सरकारान पुरायेन दुर्लक्ष केलां। हुबळी, धारवाड, कुंडगोल हेर गावांची ताण भागोवपा खातीर हो प्रकल्प म्हत्वाचो आशिल्ल्याचें कारण दीत कर्नाटक सरकारान शेतकारांचो विरोध भायर मारलो। ह्या जमीन संपादनाचे प्रक्रियेक खानापूर तालुक्यांतल्या 4 गांवांतल्या लोकांनी खर विरोध केल्लो। सरकारी कार्यालयां सामकार धरणे आंदोलनां करपा बरोबरूच रॅली काडून आमची जमीन ताब्यात घेवची न्हय म्हणून सरकारा कडेन मागणी केल्ली। पूण आतां लोकांचो विरोध फाट्यार मारून घेतिल्ल्या जमीन संपादनाच्या सरकाराच्या ह्या निर्णयाचेर खानापूर तालुक्यांतले लोक कितें भुमिका घेतात ते पळोवचें पडटलें। Bureau report, Gomantak TV. Benaulim मतदारसंघातल्या सुरावले गावात 2 घरांनी वट्ट 100 बनावट मतदारांची नोंदणी जाल्या म्हणून जॉकीम डायसान दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्याकडेन कागाळ केल्या। मतदारांची बनावट नोंदणी जावपाक बीएलओ, उपसरपंच आनी पंचायत वांगडी जापसालदार आशिल्ल्याचो आरोप आदोगाद राधाराव ग्रेशियस हांणी केला। पळयात पुराय बातमी। बाणावले मतदारसंघातल्या सुरावले गावात बनावट मतदारांची नोंदणी जाल्या। सुरावलेच्या जोकीम डायसान हो प्रकार उक्ताडार हाडला। हे विशीं ताणें दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्याकडेन कागाळ केल्या। मतदारांची बनावट नोंदणी जावपाक बूथ लेव्हल अधिकारी, उपसरपंच तशेंच पंचायत वांगडी जापसालदार आशिल्ल्याचो आरोप ॲडव्होकेट राधाराव ग्रेशियस हांणी केला। घर क्रमांक 1/B आनी 81/BC ह्या 2 घरांत वट्ट 100 बनावट मतदार आसात। ही बनावट नांवां मतदार वळेरेंतल्यान वगळची अशी मागणी तांणी केल्या। तशेंच मतदार वळेरेंत बनावट नांवांचो आस्पाव केल्ल्यांचेर खर कारवाय करपाची मागणी तांणी केल्या। Now in Seraulim village there is a bar and restaurant, very well known bar and restaurant by name Palmyra Bar, bearing house number 81/B. Now in this house number there are 80 voters. The house is owned by Camilo Dora and the Dora family lives there along with 80 other voters, which is a big attempt at national integration. The voters come from Bihar, Katimanis and Kanjini and Dora Duita, Dodamanis and Padminis and Malagam, all sorts of names. Totally 80 voters in one house. The house number is 81B. But for the purpose of electoral rolls, 81B is further shown as 81B1, B2, BA, BC. Under RTI to the village panchayat, and we've got a full set of panchayat house tax register. There are none of these house numbers except house number 81B exists officially. All those are fictitious house numbers, and people have been entered in this name in one bar, just one simple bar and restaurant, where probably the Dorar family of 1B. In that, there are 20 voters. All such outsiders except for one Dorar. All are outsiders. So, totally 100 voters are there in 2 houses owned by the Dorar family. Incidentally, the son of Kamil Dorar is the deputy sarpanch of the village. That it appears to be a racket all over the country. The BLO could not have, the BLO is bound to go and see who is living there. Action has to be taken against the BLO. Action has to be taken against the electoral officer. Mere deletion of these names will not do. We demand action against all those involved in this illegal activity. Gomantak TV खातीर रिपोर्टर गौरांग मळकर्णकार. घरादारांचे सर्वेक्षण करपाक विरोध करीत वनमावळिंग्या गांवांतले लोक अचकीत रस्त्याचेर देंवले. आक्रमक जाल्ल्या लोकांनी सर्वे करपाक दिवंक नाशिल्ल्यान निमाण्या अधिकाऱ्यांक हात हालयत वचचे पडले. आमची घरादारां मोडटले असो भंय उक्तायत लोकांनी सर्वेक्षणाक विरोध केलो. वनमावळिंगे गांवांत रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या घरांचो सर्वे करपाक दिवचलचे मामलेदार आनी हेर अधिकारी सोमारा वन गांवांत आयिल्ले. मात सर्वे केले उपरांत आमची घरां मोडटले असो लोकां मदीं भंय निर्माण जाल्ल्यान लोक संघटीत जावन रस्त्याचेर देंवले. आक्रमक जाल्ल्या लोकांनी सर्वे करपाक खर विरोध केलो. ह्या वेळार तणावाची स्थिती निर्माण जाल्ली देखून कडक पुलीस बंदोबस्तूय तैनात केल्लो. दिवचलचे मामलेदार दत्तप्रसाद तोरस्कर हांणी लोकांची समजूत काडपाचो यत्न केलो, मात लोक आयकुपाच्या मनस्थितींत नाशिल्ले. तुम्ही तुमकां सगळ्यांक म्हणटा तुमच्या घरा, अरे हिंगा घर ना सगळ्यांक, हिंगा घर चलोवपा येना, हिंगा घरा बसून म्हणटा सगळ्यांक, म्हाका घरा बसून. एनिवेज हांव तुका सांगता, तुका एनिवेज हांव सांगता, परत सांगता आतां तुमकां कितल्या लोकां तिका सगळ्यांक आपयताले आपयताले आपय, परत सांगता तुमकां व्हडल्यान म्हणटा 13 तारखेक मॅटर आसा. परत जर हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें परत येवचें पडटलें आमकां. तेका लागून तुमकां सांगता, तुमी तो कितें एडवोकेट आहा, तुमी कितें करता तें स्टे हाडटा, कितें करता तें तुमी करा. 13 तारखेक मॅटर आसा, परत तुमकां सांगता हांव. मागीर इश्यू जायला तुमी म्हाका सांगनाका. तेका लागून तुमकां परत सांगता तुमकां, तुमी हायकोर्टान तुमी एडवोकेट काडटा, तुमी कितें अप्रोच दिता जाया, मागीर म्हाका सांगनाका की 13 हे येना म्हणून. 13 तारखेक मॅटर आहा. चला बरें, 13 तारखेक आमी हायकोर्टान. आक्रमक जाल्ल्या लोकांनी घरादारांचो सर्वे करपाक विरोध करपा फाटलें कारण सांगून ह्या मुद्द्याचेर न्यायालयांत याचिका दाखल करतले अशें सरपंचान स्पश्ट केलें. पुलीस येता सगळे जाण आमच्या दिराचें घर म्हणलो कित्याक म्हणून प्रश्न कळोंक जाय, पयलीं लेटर काय तरी येवंक जाय न्हू. पंचायतीन बी कितें सांगलें तुमकां? पंचायतीन कितें सांगूंक ना, पण पयली नोटीस बी येवंक ना. ना नोटीस बी कितें येवंक ना, डायरेक्ट हेका येयले पोलीस बी घेवन. पुलीस मागीर येयले ते पयलीं येयले. कितकी घरां आसा अशीं? घरां तशी गांवानच म्हणटा न्हू, गांवान जाल्यार घरां आतां 30 न्हू 40 तरी आसतली न्हू. ज्या गव्हर्मेंटाच्या कायद्या प्रमाणे 15 मिटर सोडून जी घरां आहा पळय ती खंय तरी डेमोलिशनाक वचपाची अशी तेंची हें आशिल्ली. सो तेज्या उपरांत गव्हर्मेंटान आतां पुरती हे एका रुलूय एक काडलो की जी 14 पयलींची जी घरां आहा ती खंय तरी रेगुलरायज करची म्हणून. आनी आतां ती 15 मिटरा भायर जी आतां घरां आहा पळय ती थोडी भितरली एक टायम पयलींची आसतली आनी थोडी जी आतां 2014 उपरांतूय बांदल्या ती. सो त्या 2014च्या उपरांत जी घरां बांदल्या पळय तेजेर कितें आहा फुडें ती घरांचें कितें करपाचें अशें. आनी जेन्ना जर ते डायरेक्ट टेप लावपाक येता आनी खंय तरी हायकोर्टाची ऑर्डर आसतलीच तांकां, पूण जेन्ना तुमी टेप लावपाक येता तेन्ना एक खंय तरी इन्फॉर्म तरी करपाक जाय. नाल्यार गोवन गांवांत काही कोणी तरी एक कंप्लेन केल्ली अशी की इलिगली घरां आसा आनी ते आज मामलेदार आनी तलाठी हे सर्वे करपाक गेल्ले ते कंप्लेंटर हांगा पावोंक ना. आमी कलेक्टरा मामलेदार आनी तलाट्याक आमी सांगलें की कंप्लेंटराक हांगा हाड, आमकां कोण तो पळोवंक जाय. म्हणल्यार ते म्हणटा हायकोर्टाची ऑर्डर आसा आमकां, हायकोर्टाची ऑर्डर आमी म्हणल्यार सर्वे करून दिवचे ना. तशें आमी तांकां सर्वे करून दिवंक ना आनी आमचें तांच्यांनी आयकलें त्या बद्दल हांव तांचे खूब धन्यवाद म्हणटा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोंयांत अल्पसंख्याक आयोग स्थापन करपाची गरज ना. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान सावंत सरकारान आयज मेरेन सदांच लोकांक सरकारी येवजण्यांचो लाव मेळोवन दिल्लो आसा अशें मंत्री माविन गुदिन्होन स्पश्ट केलां. मजगतीं खंयचेच ॲप सरकारी परवानगी आसले बगर गोंयांत सुरू करपाक शकना अशें आमी मार्गदर्शक तत्वांच्या मसुद्यांतूय स्पश्ट केलां. देखून बेकायदेशीर रितीन सुरू आशिल्ल्या उबर गाडयांचेर कारवाय करतले अशें मंत्री माविनान ह्या वेळार स्पश्ट केलें. म्हणून तुमकां सगळ्यांक खबर आसा तीनदा भाजप सरकार निवडून आयलो. तीनदा येवप म्हळ्यार फकाणांनी. आनी हांव याद करता 2012 सुद्दां फर्स्ट टायम आमकां 21 सीट व्हडली मेजॉरिटी मेळ्ळी. स्वर्गीय आमचे बाब मनोहर पर्रीकर आसतना कित्याक मेळ्ळी? मायनॉरिटी आमी थोडे कडेन मायज बरी जाता आसतलो पूण विदावट थोडे मायनॉरिटीचो सपोर्ट पावरा येवपाक शकना. आनी आमी तीनदा पावर खंयचे कम्युनिटीचे आसून पूण ते रॅली जी हांगा पणजे जाली ती पळोवपाक गेल्यार एकूच कम्युनिटी नासली, दुसऱ्यांकूय इनवॉल्व केले, दुसरे कम्युनिटी आनी दुसरेच क्वॉर्टर्सान. हांव मुद्दम सांगपाक सोदता जे चड करून हांव मायनॉरिटी मध्ये आनी मेजॉरिटी मग मायनॉरिटीज आमचे कॅथलीक आसा. हिंदू भाव कॅथलीक भाव मध्ये एक तरेन डिविजन हाडपाची थोड्यांची प्रयत्न आसा. हांव मुद्दम सांगता आमी स्कीम तरी लोकांक दिला त्या प्रमाणे भेदभाव ना करता सेंट्रल गव्हर्नमेंट स्कीम आसूं दी, लोकल गव्हर्नमेंट स्कीम आसूं दी, सगळे लोकांक एक तरेन मदत जाल्ली आसा. केंद्राच्यो स्कीम आसूं दी, केंद्रासून आसूं दी, आख्खे भारता आसूं दी आनी गोंयानूय आसूं दी, स्किमीचो बेनिफीट दिता तेन्ना कोण खंयचे कम्युनिटीचो, कोण खंयचे धर्माचो, कोण खंयचो जातीचो कातीचो केन्ना पळोवना. ह्यो स्कीम सगळे लोकांक लागू जाता. उबर इलिगली ऑपरेट करतात तेजे इवन आमचे ड्राफ्ट गायडलायना आमी सांगता खंयचो ऍप ऑपरेटेड टॅक्सी और बाकीचे कितें ऑपरेट करता जाल्यार सरकाराचे परवानगी लागतली. You need Goa government permission. You will take the strictest action. Already ask my department to take action. Gawda Kunbi Velip ह्या आदिवासी समाजाक विधानसभेत राजकीय आरक्षण दिवपाचो तिसरो टप्पो सोमारा पार पडलो. राज्यसभेत हे विशींचे विधेयक भोवमतान पास जालें. गावडा कुणबी वेळीप ह्या आदिवासी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचो तिसरो टप्पोय पार पडलो. हे विशींचे विधेयक सोमारा राज्यसभेत मंजूर जालें. गोंयच्या एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवपाची तरतूद आशिल्लें विधेयक फाटल्या मंगळारा लोकसभेत पास जाल्लें. लोकसभेत मंजूर जाल्या उपरांत सोमारा ते राज्यसभेत चर्चेक आयिल्लें. हे बिल आयलें तेन्ना विरोधक बोवाळ करताले. सभापतीन तांकां शांत करून विधेयक पास करून घेवपाचो यत्न केलो पूण ते काय आयकून घेवपाक तयार नाशिल्ले. पूण ह्या बोवाळांतूच भाजपाच्या खासदारांनी भोवमतान हे बिल पास केलें. विधेयकाक राज्यसभेत मंजुरी मेळिल्ल्यान एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचो मार्ग मेकळो जाला. आतां हें विधेयक राष्ट्रपतींचे मंजुरी खातीर वतलें. हे विधेयकाक लागून आदिवासी समाज राजकीय दृष्टीन सक्षम जातलो. पक्ष में वो हाँ कहे, जो सदस्य इसके विरोध में है वो ना कहे। मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ और विधेयक का पूरा नाम विधेयक का अंग बना। मंत्री जी अब यह प्रस्ताव करें कि विधेयक को पारित किया जाए। तो honourable madam, I move the bill be passed. प्रश्न यह है कि यथा संशोधित विधेयक को पारित किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में है वो हाँ कहे, जो सदस्य इसके विरोध में है वो ना कहे। मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ, विधेयक यथा संशोधित पारित हुआ। माननीय सदस्यगण, कितना महत्वपूर्ण बिल पास हुआ SC ST के समुदाय के लिए गोवा का, लेकिन आप लोगों ने बिल्कुल गंभीरता नहीं दिखाई। देश की जनता ये सब देख रही है और ये लोकतंत्र की मर्यादा को बिल्कुल शर्मसार हो रहा है। आप सब बड़े सीनियर सदस्य हैं, आप सब बैठिए। आप जो जिन विषयों पर आप चर्चा करना चाहते हैं, सरकार आपसे सभी विषयों पर चर्चा करना चाहती है। सभा की कार्रवाई दिनांक 6 अगस्त 2025 को प्रातः 11 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है। आज राज्यसभे भितर गोंयचे एसटी बांधवांक पॉलिटिकल रिझर्वेशनचे जे बिल आशिल्लें तें आज राज्यसभे भितर पास जालें। गेल्या आठवड्यान ते लोकसभेन पास जाल्लें आनी आज खऱ्या अर्थान दोनूय हावजांनी पास जातकच आज तें फुडें राष्ट्रपती कडेन वतलें. हांव आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, आमचे होम मिनिस्टर अमितभाई शाहजी आनी पार्टीचे अध्यक्ष जे पी नड्डाजी हांकां धन्यवाद दिता, कारण तांच्यांनी हें बील पास जावपाक लागून बऱ्या तरेन फुडाकार घेतिल्लो आनी गोंयचे मुख्यमंत्री ज्यांच्यांनी ह्या बिलाच्या संदर्भात सदोदीत पाठपुरावा केल्लो आसा. म्हाका खूब खोशी भोगता, कारण जुलय म्हयन्याच्या अधिवेशना भितर हांवें ह्याच संदर्भांतलें एक स्पेशल मेन्शनूय हाडिल्लें आनी त्यामुळे ताचेरूय हांव त्या वेळाचेरूय उलयल्लो. आनी ज्या ज्या वेळार दुख्ख इतलेंच दिसता, कारण आज काँग्रेसीन ह्या बिलाच्या संदर्भात वोटिंगेक सहभागी जावना, तेंच्यांनी वॉकआवट केलो, भायर गेले आनी त्यामुळे ते केवळ राजकारण करपाचें काम करतात. भारतीय जनता पार्टी सदोदीत एस टी बांधवांच्या विकासाक आसत लागून फुडाकार सदोदीत घेत आसा. ज्या वेळाचेर ओबीसी बांधवांक ओबीसी स्टेटस आशिल्लो एस टी बांधवांचो आनी तो खऱ्या अर्थान 2003 जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयांत आयलें, मनोहर पर्रीकर त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी अटल बिहारी वाजपेयी हे केंद्रांतले मंत्री आशिल्ले, एनडीएचें सरकार आसलें, त्या वेळाचेर खऱ्या अर्थान एस टी बांधवांक एस टीचो दर्जो जो आसा हो त्या वेळाचेर मेळिल्लो आसा. पयलीं ते ओबीसी हातून पडटाले आनी आज पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे दोनूय हावजांनी पास जाल्लें आसा. काँग्रेस केवळ हाचें जर आमी पळयलें राजकारण करता, 2013 तांच्यांनी एक ऑर्डिनन्स हाडलो आनी केवळ फसोवपाचें काम केलें, पण भारतीय जनता पार्टीन जें सांगिल्लें आसा, जो कमिटमेंट दिल्लो आसा तो पूर्ण केल्लो आसा. आनी म्हणून हांव परत एकदां भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या वतीन, गोंयकारांच्या वतीन आनी खास करून एस टी बांधवांच्या वतीन आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी, पार्टीचे अध्यक्ष नड्डाजी हांचे हांकां धन्यवाद दिता आनी खऱ्या अर्थान आज खरो एस टी स्टेटस मेळपाचो जो मार्ग आशिल्लो तो हे बील दोनूय हावजान पास जावन आज मोको जाल्लो आसा. सगळ्यांक देव. Bureau report, Gomantak TV. Antrujnagar Kurti Phone कॉलनीत सुण्याच्या हल्ल्यात 11 वर्साची विद्यार्थिनी जखमी जाली. सध्या ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. फाटल्या कांय म्हयन्यां सावन सुण्याच्या हल्ल्यांनी बरीच वाड जाल्ली आसा. देखून थळाव्यांनी हो प्रश्न सुटावो करपाची मागणी करीत उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांकां निवेदन लेगीत दिल्लें. मात सोमारा घडिल्ल्या ह्या घडणुकेक लागून परत थळाव्यां मदीं भिरांतीचें वातावरण निर्माण जालां. अंत्रुजनगराचो हांव कोटी खांड्या पंचायतीचो पंच मेंबर. लास्ट टायम हांगा कितें जाल्लें, अंत्रुजनगराक एक चेडवाक घांस मारलेलो, ते हो तो कुत्रो दिसता पळय, तो कुत्रो कितें इतलो एग्रेसीव जाला की कोणूय येयलो भुरगीं दिसना दिसली ताजे फाट डायरेक्ट एटॅक करता ताका आनी घांस मारपाक वता. लास्ट टायम तांकां पी एफ ए ताका व्हेल्लें हांगसरल्यान आनी ताका आतां कोणा आज कोणा परत चावला, ताका खुशी म्हणटा ते चलयेक परत आतां सकाळीं घांस मारला ताका. आतां तेजे काल तेजे भावाकूय घांस मारलेलो, ताका दांत लागना, पूण आतां चलयेक दांत लागला, ताका आतां आमी आयडी हॉस्पिटलान धाडल्या. आतां पी एफ एक आमी फोन केल्लो की ते परत पी एफ ए येतले आतां आनी ताका व्हरतले म्हूण सांगलें. अंत्रुजनगर कुट्टी हांगासरल्या कॉलनीत गेल्या कांय म्हयन्या पासून भटके कुत्र्याचे चावे घेवपाचें प्रमाण वाडलेलें आसा. ताका लागून स्थानीक लोक चिंता व्यक्त करीत आसा. आज सकाळीं 11 वर्साच्या एका स्टुडंटाक भटके कुत्र्यान चावो घेतलो आनी ताका इंजर्ड केल्लें आसा. सद्याक ताका ट्रिटमेंटा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्लें आसा. स्थानीक लोकांनी दिल्ले म्हायती प्रमाणे कांय दिसां पयलीं खूब जाणांक ह्या भटके कुत्र्यांनी चावे घेतलेले आसा. अदीक तर ल्हान भुरग्यांक हे भटके कुत्रे टार्गेट करतात. ताका लागून गेल्या आठवड्यांत स्थानीक लोकांनी फोंडा तालुक्याचे डेप्युटी कलेक्टर शुभम नायक यांचे कडेन एक निवेदन दिल्लें. त्याच प्रमाणे फोंडा म्युनिसिपालिटीनूय बीन एक डेप्युटी कलेक्टराक निवेदन दिल्लें की ह्या भटके कुत्र्यांचेर कारवाई करची म्हणून. ताका लागून सद्याक स्थिती परत चाळोवपाची शक्यता आसा. स्थानीक लोक सद्याक संताप व्यक्त करतात, तशेंच परत एकदां एकठांय येवन हेजेर आवश्यक निर्णय घेवपाची शक्यता आसा. थंयच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी. गोंयच्या वखदां उद्देगांत आशिल्ल्या कामगारांच्या हक्कांचें उल्लंघन जाता असो आरोप भारतीय कामगार सेनेन केला. ESMAचो गैरवापर आनी कामगारांचो छळ थांबोवपा खातीर सरकारी हस्तक्षेपाची मागणी केल्या. तशेंच कंत्राटी कामगारांक लेगीत समान वागणूक दिवची अशी मागणी कामगार सेनेचे सरचिटणीस डॉक्टर रघुनाथ कुचीक हांणी केल्या. भारतीय कामगार सेनेमार्फत या ठिकाणी गोवा राज्याच्या फार्मास्युटिकल उद्योगांमधील कामगारांना आम्ही या ठिकाणी काल एक दिवसीय मार्गदर्शन शिबिर होतं. पण दुर्दैवाने असं सांगावंसं वाटतं की त्या शिबिरासाठी आम्ही पहिलं सभागृह बुक केलं. त्या सभागृहावरती पोलीस यंत्रणेचा दबाव आला, त्याच्यावर कोणी दबाव आणला, कोणाच्या मार्फत दबाव आला हे समजलं नाही. त्याच्यानंतर दुसरं सभागृह केलं, दुसऱ्या सभागृहातही तेच घडलं. आमच्या कार्यकर्त्यांना पोलिसांनी नोटिसेस दिल्या की एस्मा ॲक्टच्या अंदर तुम्हाला हे करता येणार नाही. पण एस्मा कायदा हा कामगारांनी संप करू नये याच्या संदर्भात आहे. कामगारांनी बोलू नये, कामगारांनी बैठक घेऊ नये, कामगारांनी आपल्या संघटनेच्या विचार, ध्येय, धोरण हे मांडू नयेत, असा कुठेही नाही। मग अशा पद्धतीचा दबाव आणण्याचं काय कारण? आणि सकाळपासून संध्याकाळपर्यंत सर्व कार्यकर्त्यांच्या घरी पोलिसांचा तो अप्रत्यक्ष दबाव म्हणजे एक प्रकारची हुकुमशाही या राज्यामध्ये का चालू आहे याचं खरं मोठं प्रश्न आम्हाला पडलेला आहे। कुठल्याही प्रकारची संपाची नोटीस आतापर्यंत भारतीय कामगार सेनेनं कुठल्या गोव्यातल्या कुठल्याही कंपनीला दिली नाही। ज्या 10, 11, 12 कंपन्यांचं नेतृत्व करते, 2-3 कंपन्यांमध्ये अतिशय व्यवस्थापनाची सुसंगत संवाद साधून आम्ही कामगारांच्या वेतनवाढीचे उत्तम करार केला आहे। परंतु दुर्दैवाने सांगावं असं वाटतं, सिप्ला आणि मार्क्सन ह्या 2 कंपन्या अशा आहेत की ज्यांचं दबावाच्या राजकारणाला कामगारांना अतिशय या ठिकाणी हुकुमशाही वागणूक आणि गोव्यामधून अप्रत्यक्षरित्या त्यांची बदली करणं, महिला कामगारांची बदली करणं, महिला कामगारांना त्यांच्या कार्यालयामध्ये बोलून दबाव वाढणं, दहशत निर्माण करणं, मग इथून बदलीला ट्रान्सफर, इथून हिमाचल प्रदेशमध्ये तारपण आणि या सगळ्या गोष्टी करत असताना कामगारांच्या पायामध्ये बेड्या टाकायच्या, कामगारांचे हात बांधायचे, कामगारांच्या तोंडावर मास्क मारायचा आणि त्यांना सांगायचं आता तुम्ही पळा। भारतीय संविधानाने त्यांना दिलेले 2 अधिकार आहेत, मग एक संघटना करण्याचा अधिकार आणि दुसरा संघटन तुमचे प्रश्न मांडण्याचा न्यायालयामध्ये असलेला अधिकार। त्या दोघांवरही ह्या कायद्यामुळे अप्रत्यक्ष बंदी आली। कोविड काळात आम्ही समजू शकत होतो की देशाला आणि राज्याला औषधांची गरज पडू शकते, त्यामुळे औषध उद्योगातली कामगारांनी अचानक कुठे आंदोलन करू नये, बंद करू नये, संप करू नये, यासाठी या कायद्याचं आम्ही स्वागत केलं। गोंयचे नामनेचे दोतोर जे भायर आसात ते गोंयांत परतून येवपाक सोदतात। गोंयांत जायते दोतोर आसात। जीएमसीत कंत्राटाचेर आशिल्ल्या एका दोतोराक आमी 14 लाख सॅलरी दिता म्हणून भलायकी मंत्री विश्वजीत सांगता। मात जाका 8 वा 10 लाखां वयर सॅलरी आसा ताका प्रायव्हेट प्रॅक्टीस करपाक मेळची ना। ताणें जीएमसीत लक्ष दिवपाची गरज आसा। तशेंच आमी ओपीडीचो वेळ वाडोवपाचे निर्णय घेतला म्हणून मंत्री विश्वजीतान सांगलें। तशेंच पेडणे म्हालांतूय तुयां हॉस्पिटलांत सगळ्या तरेच्यो सुविधा उपलब्ध करून दितले अशें मंत्री विश्वजीत हांणी सांगलें। हे तुम्ही म्हणता रे डॉक्टर जाय ते डॉक्टर अवेलेबल आहा, जाय ते गोंयचे बी नामनेचे डॉक्टर भायर जे आहा ते गोंयान येवंक सोदता आनी तुम्ही पळयतले की आमी ज्या तरेची सॅलरी दिता, एक डॉक्टर आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजान कॉन्ट्रॅक्च्युअल बेसीस 14 लाख रुपया आमी सॅलरी दिता। म्हणून नवो कायदो हाडपाक हांवें केला, नवो फायल मूव केले, जे खंय जो 10 लाखा वयर काय 8 लाखा वयर सॅलरी ताका आनी प्रायव्हेट प्रॅक्टीस ना, थंयचे थंय गोवा मेडिकल कॉलेजान तरी लक्ष दिवपाची गरज आहा। आया इतले 14 लाख तुमी सॅलरी घेवन जर तुमी भायर प्रायव्हेट प्रॅक्टीस केल्यार मागीर सामान्य जनतेचे कितें जातलें? प्लस ओपीडीची टायमिंग वाडोवपाची आमी ठरयल्या। हे आतां सगळ्या गोष्टी ह्या दिसांनी जातले। कठीण गोष्टी सोंपे करपाक म्हणून आमी डॉक्टरूच नेमला, बाबा तूं हे कॉम्प्रिहेन्सिवली कर, जे फेसिलिटीज हांगा आसतल्यो त्या फेसिलिटीचे प्रमाणे कितें स्टाफींग लागतलें, ह्यो गोष्टी दोन्ही प्रपोजल पॅरलली पीएचडी कडेन धाडून दी। पब्लीक हेल्थांतले मागीर आमी फायनान्स मुख्यमंत्री कडेन धाडून कॅबिनेटान आमी व्हरता। हरमल पंचायतीच्या आदल्या सरपंचान राजीनामो दिल्या उपरांत सोमारा सुशांत गावडे यांची हरमलचो नवो सरपंच म्हणून बिनविरोध निवड जाली। ह्या वेळार ताका तेंको दिवपा खातीर लोकांनी व्हडा संख्येन गर्दी केल्ली। आमच्या समाजाचो पयलेच फावट एक सरपंच जाला म्हणून आमकां सगळ्यांक खूब मोठो अभिमान दिसता आनी आमी सगळ्यांत चड इतले खोशी आसात की आमी आमचे आनंद कसो व्यक्त करचो होच आमकां प्रश्न पडटा। आयज पंचायत स्थापन जावन 50 वर्सां जावन गेली, पूण 50 वर्साच्या कारकिर्दीत आमी पंच म्हणून निवडून येवपाक खूब प्रयत्न केले, पूण आमकां ते शक्य जालें ना। सुशांताच्या जे नशिबान आसलें आनी त्या सुशांताच्या रुपान आमकां पंच म्हणून आमकां निवडून येयल्या उपरांत जो आमकां आनंद जालो त्या आनंदाच्या रुपात आयज हरमलचो प्रथम नागरीक म्हळ्यार आयज जो ताका मान मेळटा तो आमकां ह्या सगळ्या गावडे समाजाच्या समाज बांधवांक आमकां एक अभिमान दिसता। आनी हांव देवा कडेन प्रार्थना करता की सुशांता कडेन बरी गांवचो विकास बरो जावचो, बरी बरें बरें काम तेजे कडल्यान जावन समाज कार्य तेजे कडल्यान अशें चालू रावचें अशें हांव परमेश्वरा कडेन प्रार्थना करता। आनी ताकाय सांगता ताणें जे आयज जे पद्दतीन ह्या वाड्याचें काम चालू दवरलें तशेंच गांवचेंय काम चालू दवरून हाचे फुडलें सुद्दां तेणें आपलें जे पंचायत सदस्य म्हणून जे स्थान आसा तें कायम दवरपाचो प्रयत्न करचो आनी तो दवरतलो हो आमकां सगळ्या समाजान विश्वास आसा आनी हो जो समाज गावडे समाज आसा तो आमी कायम ताच्या फाटल्यान आसतले। सगळ्यात पयलीं मी माझ्या सगळ्या पंचांचा धन्यवाद म्हणटा। मी म्हाका बिनविरोध तेंच्यांनी निवडून हाडलेलो आहा, सरपंचच्या पदाक दिल्लो आहा तेंच्यांनी म्हाका। आनी तशेंच म्हाजे सगळे गांवांतले सगळे फ्रेंड सर्कल आनी म्हाजे वोटर्स ताका सगळ्यांक मी thank you म्हणटा. तेंच्यांनी म्हाका पंचाक खातीर सद्या लोकांची बारीक बारीक कामां काय आहा ती सद्या फुडें घेवन वयता. मोपा विमानतळावयल्या पार्किंग शुल्क दरवाढीचो टॅक्सीकारांनी खर विरोध केला. पार्किंग शुल्काची दरवाढ फाटी घेवची म्हणून टॅक्सीकार धनयांनी जीएमआर व्यवस्थापनाक निवेदन दिलें. पार्किंगेचे शुल्क वाडयिल्ल्यान लुकसाण सोंसचें पडटा. तशेंच फुडाराक खंयचो निर्णय घेवच्या पयलीं संबंदीत वेवस्थापनान बसका घेवची अशी मागणी टॅक्सीकार धनयांनी हे वेळार केली. फुडें कितें वायट करच्या पयलीं कितें पार्किंग हायक करच्या पयलीं 100 फावटी चिंततलो. आमच्या भुरग्यांनी आहेत, आमच्या पेडणेच्या भुरग्यांनी प्लस आमच्या ऑल ओवर गोवाचे जितले टॅक्सीकार येयले तांकां सगळ्यांक thanks म्हणटा. आनी आमचे भुरगे सारके तटस्थ रावले, सांगले त्या प्रमाणे केले. आमी सांगलेले ते दिसा आमी जो पर्यंत ती 200ची एटी जायना तो पर्यंत आमी खंय घालचे ना, पण तेंच्यांनी ती रातोरात 200ची एटी केली. म्हणजे हो भंय खंय तरी जीएमआराकय आहा आनी कोण जो हायक करूंक सोदता पळय पार्किंग तेकाय आहा. आनी हो भंय सदींच रावंक जायो टॅक्सीकारांचो. कित्याक टॅक्सीकार सादे मनीस न्हू, सादे मनीस न्हू इन the sense कितें टॅक्सीकारांक तुमी ग्रांटेड घेवंक नाका. कोणय टॅक्सीकार म्हणजे कितें अशें करून जावंक नाका. जे एक फावट करून आमच्या भुरग्यांनी दाखयलें पळय, तिसरी फावट आतां जीएमआर कंपनीन जी मनमानी केलेली पळय तिसरी फावट. आनी आमकां आमी तांकां चॅलेंजूय केलेली बाबा आमी 80चे 80 करून घेतले म्हणून ते करून घेतले आयज. सो हांव मागता टॅक्सीकारां कडेन सगळ्यां कडेन भुरग्यांनी अशेंच एकठांय रावा. तुमच्या कडेन केदें संकट येवं जेन्ना तुमची मेजॉरिटी आसता पळय तेन्ना तुका कोण मारूंक शकना, थंय कोणूच तुमकां हलोवंक शकना. सांगपा सारकी कांय धरूंक ना, पूण टॅक्सीवाल्याची जी ताकद आहा ती आमी एकदां तर उठात जाल्यार कशी फुट्टा ती निखिलान बाबान सांगल्या, सांगपाची गरज ना. हितूनच्यान आमच्या टॅक्सीवाल्याचो एकवट हेंच होत रावतलो. आख्ख्या गोंयभर खंयसरूय तर असो आमकां प्रॉब्लेम कसलेच बाबतीन जालो गव्हर्मेंटाकूय सुचना दिता जें जें कितें तेंच्यांनी वायट कितें आमचेर घालपाचें चिंतलां तें हे तारखेच्यान सगळें फाटीं उडोवचें. आयज डेडलायन दिल्ली की वाडयतले म्हण, आनी जशें आमचे शिव वॉरियर्स एवरी टायम ह्या इश्यूचेर झगाडटा आनी सॉल्वूय करून घेता. राती तेंच्यांनी उलो मारलो अशें अशें जावपाचें तुमी येवचें, त्या उल्याक आमी हांगा धांवून येयल्ले आसा. एकूच सांगता जीएमआराक हे परतून परतून खेळो नाका आमच्या वांगडा. एकदां लक्ष्मण रेखा क्रॉस जायत आमचे भुरगे उगी रावचे ना. ऑलरेडी तेंच्यांनी सांगलेलें आसा हेज्या फुडें हायक करीत आमी उगी रावचे ना. कित्याक सांगता आमी लास्ट टायम जेन्ना तेंची शिव वॉरियर्साची सीएम वांगडा मिटींग जाल्ली थंय क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिल्लें हांकां हेज्या फुडें तुमकां केन्नाय समज हायक करूंक जाय. लोकल MLA, local panchayat आनी मेन शिव वॉरियर्साक कॉन्फिडन्सान घेतल्या शिवाय हे वाडोवंक मेळचें ना. बट एवरी टायम ते आपले मनमानी करता, आपल्याक जाय तशें हांगा डिक्टरशीप चल्लेली आसा. हेज्या फुडें हे जायत आमी खोपोवन घेवचे ना. हें कितें आहा वयर जर प्रायस हायक जाल्ली न्हू, हो पार्किंग जी आहा पळय फील गोवा ही आख्खे गोंयचे टॅक्सीकार यूज करता आनी सगळ्यांक हेचो फटको बसतलो आसलो. हांव मागता असो केन्ना इन्सिडंट जातात न्हू जाल्यार सगळ्यांनी एकवट रावपाचें. खंयसरूय आसूं गोंयान खंयसरूय अशें कितें घडटा जाल्यार सगळ्यांनी टॅक्सीकारांनी एकटी येवन हेचेर कितें तरी हें करपाचो, तोडगो काडपाचो म्हूण. गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.